बोमगच्या इष्टानो तुमका जेजूचे नावी नमस्कार. पवित्रित्वेचे नाव उलो करून आयज दिसाचो नियाळ आमी सुरू करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमी कर्मेलित याजक तुमका आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण कार्यामुखांतरच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणतो. पास्का काळाचो 6वो हप्तो आज सोमार. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 16 वोडी 11-15 पर्यंत. अशें त्रोआस्तावन आमी दर्याचे वाटेन सीदा सामोत्रोसाक आनी दुसरे दिसा नेयापोलीक गेल्या. थंयतावन आमी फिलिपीक पावल्या. फिलिपी मासेदोनिया प्रांताचे मुख्य शहर आनी एक रोमी वसाहत जावन आसले. ह्या शहरांत आमी थोडे दीस रावल्या. शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसताली म्हूण चिंतून साबत दिसा आमी थंय गेल्या. थंय आमी बसल्या आनी जमतेक आयिल्ल्या स्त्रिया लागीं उलोवंक लागल्या. तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातिरा शहराची पितांबर लुगटांचो व्यापार करपी आमची शिकोवण आयकताली. पावलाचे शिकोवणेक तिणें गमन दी सारकें सोम्यान तिचें अंतस्करण उगडलें. तिणें आनी तिच्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमचे लागीं उपकार मागून ती म्हणाली, हांव खरेपणी सोम्याक सत मानता म्हूण तुमी मानून घेतलां जाल्यार येया आनी म्हज्या घरा रावा. अशें आमी तांगेर रावचें म्हूण तिणें बोळ केलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भणीनो, लिडिया बायेची काणी आज आमच्या नियाळाक. ही सेजारची लिडिया बाई न्हय, धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतली. आयच्या वाचपाक दिल्ल्या विवरा प्रमाणे पावलो युरोपाक पावला आनी थंयसर तो एका बिझनेस वुमन बिझनेस करतेल्या स्त्रियेक भेटता. नांव कितें तिचें? लिडिया. कसलें बिझनेस करताली ती? पितांबर लुगटांचो व्यापार करपी. पितांबर लुगटाचे बिझनेस करताली ती. ती कोण? जुदेव न्हय, बगार एकली जेंतील. पूण जुदेवांच्या देवाचें आराधन करताली ती. पावलो शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसतली म्हूण चिंतून थंय गेल्ले ते. आनी थंय बसून आसल्या वेळार मागण्याक म्हणून स्त्रियो आयिल्ल्यो. जमतेक आयिल्ल्या स्त्रिया लागीं आमी उलयल्या म्हणटा लोक. पळया, मागण्याक
कोण पयले येतात? स्त्रियो. आमच्यो वाड्या जमती पळया कोण येतात म्हणून पयले. तशेंच हांगासर स्त्रियो आयिल्ली आनी तांतली एकली लिडिया. पळया ती जेंतील जाल्यार, जुदेव न्हय आसलेली जाल्यार जुदेवांच्या देवाचें आराधन करताली आनी थंयसर ती मागण्याक म्हूण आयिल्ली. आनी आतां बापान तिचें भक्तीपण मानून घेतलें आनी आपणाच्या पुता जेजू विशयेन तिणें जाणा जायजें म्हूण तो आशिल्लो. आनी लूक आमकां म्हणटा, पाऊलाचे शिकवणेक तिणें गमन दी सारकें सोम्यान तिचें अंतस्करण उगडलें. देवान तिचें अंतस्करण उगडलें कित्याक पाऊलू थंयसर जेजू विशयेन शिकोवन दिवंक आयिल्लो. आनी ही स्त्री मोगाळ भावन आनी भयणीनो, युरोपांतली पयली क्रिस्तांव स्त्री जाता वा पयलो क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्ट तर जाल्ली युरोपांतली पयली व्यक्ती म्हळ्यार लिडिया. आनी ह्या उपरांत तिचें जिवीत बदलता. जेजू थंय तिचो संबंध रुपीत जाता आनी जेजूच्या मोगान ती वाडटा. भोवनूनी भयणीनो, पळया एक जिणी बदलापाचो अंश हांगासर दिसून येता वा जिणी बदलापाची प्रक्रिया कशें चलता गे म्हूण, वा जिणी बदलापाची लक्षणां कितें, वॉट इज द नेचर ऑफ कन्वर्शन. आमी म्हणटा जिणी बदलाप म्हूण, पूण जिणी बदलाप म्हळ्यार एक्चुअली कितें? देव आमचें काळीज आपडटा, त्या उपरांत ताच्या मोगा विशयेंत आमची मोत उसवाडायता. सांगतच त्या मोगा विरोध आमी केल्ली पातकां आमकां दाखोवन दिता आनी ताच्या काकुळतीक आमी लालेशें करता. आनी इतली जाणवाय आमी जोडलेले उपरांत आमी सदांच त्या मोगाक लालेता. आनी तेन्ना जेजूचो मोग, जेजूचें बरेंपण आशेवच्याक आमचें काळी सदांच लालेता आनी सैतानाच्या करण्यांक आनी बुलोवण्यांक आमी पाट करता. हाका म्हणचें जिणी बदलाप म्हूण. पळया, जिणी बदलाप म्हळ्यार पयलें देव आमचें काळीज उक्तें करता आनी ताचो मोग आमी जाणा जायशें करता. आनी केन्ना हो मोग आमी जाणा जाता त्या दाळा त्या मोगा विरोध केल्ली पातकां आमच्या मोतीक येतात आनी त्या पातकां खातीर आमी बोगसाणें मागता. नेंगी घरांतच पळया, केन्ना एक भुरगें आपल्या आवय बापयचो मोग समजता त्या दाळा त्या आवय बापय विरोध ताणें जावं पुरो पाटीन जाप दिल्ली वा तांचें उतर आयकनासतना चल्लेलें, त्या खातीर तें भुरगें सॉरी म्हणटा. म्हजी आवय बापय इतली मोगाची, पूण हांवें चूक केली न्हय, तांकां फाटीं उलयलो न्हय, तांकां दुखयलें न्हय, तांचे विरोध हांव चल्ली न्हय. पळया, आनी असलें एक चिंता मोतीन आयिल्लेंच आवय बापय लागीं तें भुरगें सॉरी म्हणटा. आनी उपरांत त्या आवय बापयक सदांच लागीं जावन उरोवंक तें भुरगें प्रयत्न करता. आनी दुसऱ्यांनी कोणेय आवय बापय विरोध वचोंक सांगल्यार वा कितलेंय भायल्यान आकर्शण मेळ्ळ्यार तें भुरगें केदेंकच आवय बापयचें उतर मिकवून वचना, आवय बापयचो सांगात सोडिना. तेंच कन्वर्शनाचें प्रोसेस वा नेचर म्हळ्यार हेंच. आनी हें लिडिया बायच्या जिवितांत स्पश्ट जावन दिसून येता.
इतलेंच विवर ह्या लिडिया विशयंत आमकां पवित्र पुस्तकान वाचूंक मेळचें. शॉर्ट पूण तितल्यार तिचें जिवीत आखेर जावना, वा जेजू लागीं तिचो संबंध आखेर जावना. 4-5 वळी लुकान तिचे विशयेन बरयलेले मात्र, पूण तितल्यार तिचें जिवीत आखेर जावना, वा जेजू लागीं तिणें सुरवातलो संबंधी आखेर जावना. जेजू विशयेंत तिका जाल्लो अनुभव तिका पवित्र स्नान घेवंक मुखार आपयता. उपरांत ती कितें करता? तुमी म्हज्या घरा येवन रावा. जेजूचो संदेश पासारतेल्या ह्या आपोस्तलांक ती आपणाच्या घरा येवन रावंक आपोवणें दिता. ती एक बिझनेस वुमन. उपरांत पावलूक आनी ताच्या शिसांक खंडी जावन तांच्या मिशनरी वावरांत तिणें आदार दिला आसतलो. पळया, ती उदार जाता. आनी ही जावन आसात जिणी बदलापाची भायली लक्षणां. कन्वर्शन अर्जेस एक्सप्रेशन इन विजिबल सायन्स, जस्चर्स एंड वर्क्स ऑफ पेनन्स. जिणी बदलाप, ओके, हांवें जिणी बदलेली, हांव आतां जेजूक वळखता म्हूण वगेच बसचें न्ही. जिणी बदलल्या म्हणून हांव म्हज्या भायल्या उतरांनी, म्हज्या करण्यांनी, म्हज्या चिंतनांनी दाखोवन दिता म्हणून इगर्समातीची शिकोवण आमकां शिकयता. पळय, तेंच आमी लिडियाच्या जिवितांत पळयता. तिणें जिणी बदलली. जेजूक आपणाचो सोडवंदार म्हूण तिणें वळखून घेतलो. पूण आतां त्या वळखल्ल्याचो भायलो संकेत जावन ती कितें करता? जेजूच्या शिसांक तांच्या मिसावांत आदार दिता, तांकां आपणाच्या घरा आपयता, तांकां कितें जाय तें दिता. सुमेच्या मिसावांत ती उदार जाता. वैभव भाऊन आनी भयणीनो, हांगासर आनी एक संगत आमकां दिसून येता. जिणी बदलापू न्ही एका घडयेचें काम, एका दिसाचें काम, बगार तें जिणी बोर चालू आसचें काम. चालू आसचें काम. त्या देखून जिणी बदला म्हळ्यार सदांच सोम्याच्या ताळ्याक आनी उल्याक आमी उक्ते आसचें. आनी उक्ते आसतना जेजू आमचें थंय काम करता आनी ताच्या उतरां आनी प्रेरणा वरवीं पवित्रत्व आमचे थंय भरपूर रितीन फळां उत्पन्न करता. जेजून म्हणलें आसा, तुमी म्हजे संगी रावशात जाल्यार तुमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतल्यात. वय मुखार पावून आनी भयणीनो, केन्ना आमी जेजूक आमचें काळीज आनी मन उक्तें दवरता. कशें लिडियान आपणाचें काळीज आनी मन जेजूक उक्तें केलें, तशेंच आमी जेजूक आमचें मन आनी काळीज उक्तें केल्ल्या वेळार तो आमकां इल्लेंच बदलयता, इल्लेंच बदलयता. आनी ही जिणी बदलाप एकच पोटी ड्रामॅटीक जावन येना, आजापी रितींनी घडिना. बकार आमच्या जिविताच्या चलत्या घडितांनी तें बदलता. आमचें आदलें जिवीत जावं पुरो मोसराचें, जावं पुरो हग्याचें, जावं पुरो फारीकपणाचें, जावं पुरो हेरांची गरज ना म्हणचें तसलें, तें इल्लेंच आमी सांडून वेता आनी सेवेंत हेरांचें बरेंपण आशेवच्यांत, हेरांक बरें करच्यांत करचिता. इदूळ म्हणसर आमी टायम वेस्ट करनासल्यांव जावं पुरो, गरजेक पडनातल्यो संगती आदारताल्यांव आसूंक पुरो, खोबरो उलोवच्यांत आमचो टायम वेस्ट करतल्यांव जावं पुरो. पूण आतां तेच संदर्भ हेरांक बरें करच्यांत, मागण्यांत देवाचो आदार सोदच्यांत आमी उपयोग करता. येदोळ म्हणसर हेरांचे होगळीक आमी आशेवन काम करतल्यांव जावं पुरो, ताणें म्हाका बरें म्हणोचें, हाणें म्हाका होगळसिचें, अशें आमी चिंतल्यांव जावं पुरो. पूण आतां जिणी बदलापाचो भायलो संकेत जावन आमी हेरां कितेंय म्हणून दी, पूण देवान म्हाका होगळशिल्यार पुरो, देवान म्हाका इनाम दिल्यार पुरो म्हणून देवाच्या होगळीकेक आमी आशेन रावता. आनी अशें मुगाळ भोवन भयणीनो,
इल्लेंच आमचें जिवीत जेजू थंय बदलता आनी आमी त्या लिडिया भशेन देवाचें एक आपुरबायेचें हातेर जावंक पावता. असलें भाग आमा सोमेस्तांक फावो जावं. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सुम्यतें लोकांनी संतोशचे विशयंत उलयता. केन्ना देव लोकांचेर बेसांव घालता तेन्ना ऑटोमॅटीक रिॲक्शन देवाची स्तुती करची, देवाक होगडीक दिवचें. आनी थंयच भक्त आयच्या किर्तनान करचें आमकां दिसून येता. ह्या भक्तां सांगाता किर्तनकारां सांगाता मेळून सुम्याची स्तुती करच्याक आमी आयते रावया. श्लोक. आपल्या लोकांतय सुमी संतोसता. आपल्या लोकांतय सुमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांचे सभेन ताची होगलीक गाजया. इस्रायल आपल्या रसनारातय उल्लासूं. सियोनांत असलेली आपल्या राजातय संतोसू. आपल्या लोकांतय सुमी संतोसता. नाच खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करू. वियोल विण्यार संगीत करू. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोसता. दुबळ्या धाकट्यांचो तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सुमी संतोसता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासत संतोष पावो. मांद्रेर न्हिदोन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडू. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसूं. ताच्या सर्व भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सुमी संतोसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोमोगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ग्रेसी मारिया डिसोजा बेंदूर मंगळूर तावन, ओरा निकोल डिकुन्ना अबुधाबी तावन, रेया लालानी न्यूझीलैंड तावन, नेल्सन डिमेल्लो बेळमन कारकळ तावन, मॅक्लिन लुविस ताने मुंबई तावन, मिशेल डिसोजा कुवेट तावन, फिलिप क्रास्तो अंधेरी मुंबई तावन, शॉन कॅस्टलिनो शक्तिनगर मंगळूर तावन, तेया मतायस प्रकाश अबुधाबी तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. एडवर्ड आनी ग्रेसी नोरोना दोहा कटार तावन, जेराल्ड आनी लिडविन लसरादो मुंबई तावन, विन्सी आनी फ्रीडा डिसोजा बेळमन तावन, जॉन आनी एमी क्रास्ता बाईंदर मुंबई तावन, राजेश आनी लविटा डिसोजा मुडिपो मंगळूर तावन, रूपुस आनी रीमा डिसोजा कटपाडी उडपी तावन खाजराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या संगता देवादीन सिसिलिया अल्फोन्सो कार मुंबई तावन, जोकिम आनी एंजेलिना रोड्रिगस केपें गोंयांत तावन देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस आनी एक हप्तो मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.